I am Anil Kumar, chairman of the Disha Charitable Trust. We have started Disha Charitable Trust in the year 1994 with only 2 students. And we saw there are a lot of families do not want to send their children because of the society problem. But we took a lead and we went to the different houses, and now today we have got about 72 students. That means about 144 parents are with us. We have got occasional courses as well as normal courses. There are 4 types of special children are there. Autism, mentally retarded, another 2. I am Shubhechha Ditan Devakade Makta. की गोयची सेवा करपाक दी तेंकां दीर्घायुष्य देवान देव आनी तेंच्या हातीन गोयची बरी सेवा करूं. सर, विधानसभा आयच्यान पयलो दीस जाल्यार पार्टी कडल्यान कितें अपेक्षा आसली, विधानसभेन कितें मांडपाचें कितें तरी आसतलें अशें जी कामां उरल्या ती न्ही. डेवलॉपमेंट हो चालू आसा गोंयांत. मुख्यमंत्री मनोहर भाई पर्रीकर जातकर एक कामाक गती आयल्या डेवलॉपमेंटाचे हाका, आनी ती कामां चालू आसा. म्हणजे 4 लेन आसूं, 6 लेन आसूं, ब्रिजीस आसूं, विविध बाकीचे प्रोजेक्ट आसा हे कामाक गती आयिल्ले आसा. आनी ह्या हितूंतल्यान तेंच्या कारकिर्दीन सादारण 1-2 वर्सां भितर हे सगळे आनी 1-2 वर्सां भितर सगळे डेवलॉपमेंटाचे प्रोजेक्ट पूर्ण जातले. आनीकूय जे कितें आमकां सेंट्रला कडल्यान पयशे येतले तेतूंत आनी गोंयचो विकास जातलो, आनी ताका आमचे मुख्यमंत्री. व्हिडिओ जर्नलिस्ट अमर चवारिया फ्रॉम पॅनजीम फॉर